बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सोरिस्पोत तुमचे सोवे आसूं. तुझे सवे आसूं. प्रियतेच्या बनी भावनो हे दिसा खातीर देवाक दिनवासतना आयचो दीस किरीत दीस आमकां समेस्तांक किरीत भाशेन आमकां गोंयकारांक कित्याक आयज आमचो इलेक्शनाचो दीस, वेंचणुकेचो दीस. बरें त्या मनशाक वेंचून काडूंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. तशेंच आयच्या वाचपांनी आमकां जेजूचेर विस्वास दवरूंक आमकां उलो. ताचेर विस्वास दवरून आमच्या जिवितांत येतल्या कश्टाक दुखाक फुडो करूंक ताची कृपा आनी बळ मागुया. तशेंच आयज भगवंत व्हॅलेंटायनाचो दीस आमी पाळटा. भगवंत व्हॅलेंटायनान गरिबांचो मोग केलो, दुसऱ्यांक पावलो. आमी दुसऱ्यांक पावूंक आमकां बळ मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर्परिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासून वैती सदांच मरे सगळ्या दुखांक आनी पापांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परांत लागीं विनंती करात पूण प्रार्थना मागता. सर्परिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. प्रार्थुया. सोरेस्परा आमच्या बापा, प्रामाणीक आनी साद्या खालसांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसले बिराड आमी जावच्याक तुजे कशे परमणेची येवंक आमकां आदार दी. आमी मागता आमच्या सोम्याची पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरेदोची आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. भाग्यवान जाकोबाचे चिटीची सुरवात. सगळ्याक शिपडलेल्या 12 कुळांक देवा आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचो सेवक जाकोब नमन करता. म्हज्या भावा भयणांनो, तुमचे जिन्सावार ताळयो येतात तेन्ना त्यो एक व्हड खुशालकाय म्हूण मानून घेयात. खरें म्हणल्यार तुमचो ओसोळ भावाट तीरपण उत्पन्न करता आनी तीरपणाचें फळ म्हणल्यार सोपूर नाय. अशें तुमी सोपून
आनी प्रमाणीत जावंक पावतल्यात आनी तुमकां आनी कांय उणें जावचें ना. तुमचे मदल्या कोणाकूय जाणवायेची गरज आसा जाल्यार ताणें ती देवा लागीं मागची. तो ती तुका दितलो, कित्याक तो सगल्यांक उदारपण आनी तोंडार मारिनासतना दिता. पूण कसलोच दुबाव दवरिनासतना भावार्थान ती मागूंक जाय. दुबाव दवरता तो मनीस वाऱ्यान हालता डोलता तसल्या दोर्याच्या लारा भाशेन. दोशी ओडोन सोदां ओटीर पावलांनी चलूंक असल्या मनशाक आपूण मागता तें सोडवेसपोर दितलो म्हूण चिंतूंक फावना. गरीब तो भाव देव आपणाक वयर काडटा म्हूण व्हडवीक बगूं आनी तशेंच गिरेस्त मनीस देव आपणाक किकोन करता तातून व्हडवीक बगूं. कित्याक तोंडाच्या फुला भाशेन तो नाच जातलो. सुर्याची कडक किरणां पडटात आनी तोंड सुकता आनी ताचें फूल पडटा आनी ताची स्वरुपाय उडून वेता. अशेंच आपलो वेपार धंदो करतना गिरेस्त मनीस बावून सुकून वेतलो. देवाचे उतोरें. देवाचे उपकार. ह्या आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. कोणवालायेन म्हाका वागोय सर्वेस्परा आनी म्हजो जीव वाचतलो. सगळीं म्हणुया. कोणवालायेन म्हाका वागोय सर्वेस्परा आनी म्हजो जीव वाचतलो. म्हजेर कश्ट उपडते पडचे आदीं हांव चुकलो, पूण आतां हांव तुजें उतर सांबाळटां. तूं खरेंच बरो. तूं करताय तें सगळें बरें. तुजे नेम म्हाका शिकय. सबाब कोणवालायेन म्हाका वागोय सर्वेस्परा आनी म्हजो जीव वाचतलो. म्हजेर कश्ट उपरोदे आयले पर्याक आयले. असो हांव तुजे नेम शिकूंक पावलो. संवसारांतल्या रुप्या भांगरा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंनूच शिकयल्ली समूर्त. सबाब कोणवालायेन म्हाका वागोय सर्वेस्परा आनी म्हजो जीव वाचतलो. तुजे कायदे प्रमाणीकपणाचे हें हांव जाणा. सर्वेस्परा म्हजे तळमळे धाडलाय तेय विस्वाशीपणान धाडलाय. पूण तुज्या चाकराक बासयलाय ते प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजय आनी धीर दी. सबाब कोणवालायेन म्हाका वागोय सर्वेस्परा आनी म्हजो जीव वाचतलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. जेजू म्हणटा, वाट सत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना पगड म्हजे वरवीं. सुरेस्पोत तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सगळे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एकदा फारिसियो भायर सरले आनी जेजू कडे भासाभास करूंक लागले.
आनी ताची परीक्षा करूंक ताचे कडे स्वर्गावेली एक कुणा मागूंक लागले आनी आपल्या काळजांतान सूस काडून ताणें म्हणले, ही संस्थोत कित्याक म्हूण कुणा सोदता? हांव तुमकां खरेंच सांगता, हे संस्थेक कुणा मेळची नान आनी तुमकां सांडून तो नव्यान व्हड्यार चडलो आनी पेले दोडी केलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वगानी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयज 14 फेब्रुवारीची तरणाटे खुशाल जातले कित्याक आयज व्हॅलेंटायन्स डे. मंत्री जे कोण चिंतात आपूण जिखता ते खुशाल जातले कित्याक आयज इलेक्शन डे आनी आमकां गोंयकारांक हो सिलेक्शन डे. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयच्या शिवटमणाचेर नदर मारुया. फारिसी धोम शास्त्री जेजू कडेन कुणा मागतात. वडांतली वोट कुणा आमी हांगासर जिवी आसा ती. ह्या फाटल्या 2 वर्सांनी कोविड पिडेक लागून कितलींच आमची घरची भाव भयणां मरून गेलीं. जावं घडयेक आमची आवय, जावं घडयेक आमचो बापूय, जावं घडयेक आमचो भाव, जावं घडयेक आमची भयण, जावं घडयेक आमचो सोयरो, आमचो इश्ट, आमचो शेजारी हे पिडेक लागून मरून गेलीं. पूण आमी जिवी आसा. वडांतली वोट देवाच्या मोगाची कुणा आमकां. हो दीस आमी पळयला तोच व्हडली कुणा आमकां. बापाचो मोग परगटूंक दर दीस दर घडी आमकां उलो करता. आमच्या जिवितांत कितलींच कुणा आमी बोगोर आमी अनुभवता आनी तोच देवाचो मोग आमकां चाखूंक मेळटा. प्रितीच्या भयणी भावनो, हेच की जेजू धोमशास्त्राक आनी फारिसीवांक सांगूंक सोदता. देवाचो पूत तांचे मदें आसप म्हणल्यार वडांतली वोट कुणा तांचे मदें, देव तांचे मदें आसा. पूण ह्या देवाक ओळखून घेवंक, ह्या देवाक अनुभवूंक ते विसरले. प्रितीच्या भयणी भावनो, पयले वाचपान जाकोबाच्या चिठीन जाकोब सुरवातेकूच सान जेजू क्रिस्ताच्या भावाट धरूंक आनी ह्या भावाटाक तीर रावूंक उलो करता. जो कोण ह्या भावाटाक तीर रावता तो सोपून नायेन आनी प्रमाणीकपणान जियोंक पावता. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयज आमी भाग्योन व्हॅलेंटायनाची परब पाळटा. भाग्योन व्हॅलेंटायन जेन्ना क्रिस्ती लोकांक धुमाळो दिताले, मात्ताले, त्या काळायलो भाग्योन. भाग्योन व्हॅलेंटायन एक रोमकारांचो पाद्री, याज्ञीक, रोमन प्रिस्ट. पूण आपणाचो बेस बदलून तो क्रिस्तांवांची चाकरी करतालो. क्रिस्तांवांक पडून वचूंक आदार जातालो, तांकां संस्कार दितालो, गरिबांक पावतालो, दुसऱ्यांच्या मोगान ताचे काळीज लासताले आनी हाकाच लागून जायत्या क्रिस्ती भाव भयणांक मन्नाची तोडींतले ताका निवाडटालो. एक तांचो सोडोणदार कसो वावर करतालो. ताच्या मोगान ताचे काळीज, क्रिस्ताच्या मोगान ताचे काळीज लासताले. आयज ताचो उगडास करतना आयच्या समाजीक नदरेन एक व्हॅलेंटायन्स डे, मोग्याचो दीस कसो पाळटात. आनी दुबावेरेत आमच्या गोंयाकिरीत भाशेन आमच्या मोग्यांक वेंचून काडूंक आयज इलेक्शन डे. आनी ह्या इलेक्शन डेया दिसा आमी कोणाक वेंचून काडटले काय? दुबावेरेत आमच्या मोगाच्या मनशाक. पूण कोण ते मोगाचे मनीस जावंक जाय? फकत आमकां बरें करतात पळय तेच, जे आमकां आयज दुडू दिला पळय तेच, पयशे दिला पळय तेच, ओ जावं घडयेक आमकां नोकरी दिल्या, ओ आमकां कसलो आदार दिला ते, ओ जावं घडयेक आमकां घर बांदूंक ओ दुरीग बांदूंक आदार दिला, तांकां आमी वेंचून काडचे काय? ते आमचे मोगाचे मनीस ना.
आमी विचून काडटना आमी चोत्रायेन विचून काडूंक गरजेचें. न्हय आमकां बरें केलां पळय तें, पूण जे कोण समाजाक बरें कोत्तेले ते, जे कोण आमच्या देशाक बरें कोत्तेले ते, जे कोण आमच्या गोंयांक बरें कोत्तेले पळय ते, जे कोण धर्माचो वेगळाचार करिनासतना राज चलयतले ते सेक्युलर पार्टी हांकां विचून काडूंक गरजेचें. आमी आयज आमच्या देशांत पळयत जाल्यार कम्युनल वायलन्स, एकामेकाचो जीव काडप, धर्माच्या नांवान फुटी घालप, धर्माच्या नांवान लोकांक दोशी करप, हें आमी पळयता. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयचो दीस, आयचो किरीत दीस, देवान दिलेली आमकां संदी आयज मत घालपाक. आयज तर आमी चोत्रायेन आनी देवीक जानवायेन मत तर घालिना जाल्यार म्हाका दिसता आमचें गोंय आनी गोंय उरपाक ना. आमी जाणो आमच्या गोंयांत कितें जाता पळय तें आनी सांगपाची गरज ना. आमी जाणो आमच्या देशांत कितें जाता तें आमकां सांगपाची गरज ना. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयज काल फटिंगपणान समाज चलता. ह्या फटिंगपणाचे निशेध मारून आमी थीर भावाटाक विस्वासी रावूंक, जेजूक विस्वासी रावूंक आनी स्वताक गोंय दिवंक, आमचें गोंय एक बरें गोंय करूंक बरे भाशेन एकमतीन आमचें मत घालुया. प्रितीच्या भयणी भावनो, देवान आमकां राखलीं, देवान आमकां कोवीड पिडेंतलीं निवारलीं. दुबावरेत आमी ताचेर पात येवन जियोंक गरजेचें, ताचेर विस्वास दवरूंक गरजेचें. तोच देव आमकां 2 दिसां खुणा दिता आनी एक खुणा आमकां आयज इलेक्शन मत घालूंक, एक खुणा वापरून बरें ते मनशाक विंचून काडूंक, बरें ते पार्टयेक विंचून काडूंक आनी ह्या वरवीं आमचें गोंय, काय बरें गोंय आमचें झाडां पेडांनी भरलेलें, दर्या सागरान नेटोयलोलें, काय बरें गोंय आमचें, हिरवी गोंय, ग्रीन गोवा, गोवा ग्रीन. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयज काल आपसवाटीसान जायते जाण ह्या आमचे गोंयची सोबिताय मोडटात, फोडटात, पिड्यार कोत्तात. आमी आमचें गोंय आतां मातशें उरलां तें मातशें राखुया. आमचें गोंय इबाडूंक दिवचें न्हय आनी आमचें मत बरें ते मनशाक घालुया, बरें ते पार्टयेक घालुया. आनी ह्या वरवीं जे कोण वोट स्प्लीट करूंक सोदतात, जे कोण वोट दोशी करूंक सोदतात, तांकां पयस दवरुया आनी वोट आमचो स्प्लीट करिनासतना देवाचे जानवायेन बरें त्या मनशाक मत घालुया. आनी हेंच करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान कोतकोत्यान देवाची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमेन. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदिदा देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या नेके शुभेच्छा दवा सोरेस्पर मानून घेवं. सोरेस्परा ही बेटोनी वरवीं आमची कावचां नितोल निर्मोल जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं
आनी तुजी खोशी पाळूंक आमकां गोठाय मेळूं. हे पोरी स्वर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावो. आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोळेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोरेस्परांतल्यान पावता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वर्षांनी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा सोरपदीदार आनी सासणाच्या देवा सोरकाली आनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितेन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकांटा. ताचे सांगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवितून सगळ्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्यान धाडून ईद आनी पवित करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुमी समज घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणेक कराराचे हे रगत. फातकाचे बोगसडे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समज मनशा पासत ते वारतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो गोठ परगोटुया. मनाचो आनी पुनोन जेवणपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो आनी सडणीची काल्स समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा केपी तुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोन जेवणपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसरीत मुखामोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, भाग्यवंत तुजे तिच्या पती सांगाती, भाग्यवंत दोदुता, भाग्यवंत तुजे वास आनी सोरकाली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदीदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुरुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें चिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाका पूण वायदांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायदांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन उतरयताव तर आमकां तिचे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आघातांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बाट ताचेर दिसकाल आनी तुजे कशे पडवणे तिका शांती दी आनी तूं सुख्या एकवटान सांबाळ सो जियेता आनी रासवो चलयता सासनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं तुमचे सव्य आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची देवाची शिली शिली संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शिली संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शिली संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी हीच ती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या ती म्हजे भितर म्हाका पावना पूण जेका सुसरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया सोरेस्पर आमच्या मोगाल बापा सोरीच्या स्वादीक जेवणान आमचे केलेले ओतमे तुवें दादोशी केलाय आमचो कोरो जीव सांबाळटा ते पसून आमी सदांकाल आशोंक निर्मी आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सोरेस्पोत तुमचे सव्या आसूं तुमचे सव्य आसूं आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पयत आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बडोडकार Sombra de mono praia
My soul is composed, pushes up.